मोगाळ भाव भयणीनो, थोडी जाणां अशें सत मानतात की देव आसा, कांय जाणां अशीं आसात की देव इतिहासांतलो, कांय जाणां अशीं सत मानतात देव जावन आसा एक मिस्तेर, आनी तांतली थोडीं जाणां अशीं आसात की देव आसा म्हणून पासून सत मानिनात. तर तो सर पदवेदार म्हणून मानून घेयनात. एक जाणटी शेमाय आपल्या नातवाक अशें म्हणटाली, देव सदांच तुजेर आपली नदर लावनूच आसा आनी ताची नदर सदांच तुका सोडिना आनी साणिना. एके भाशेन आदलीं आमची अशें म्हणटालीं, देव खास लायतलो, मस्ती करिनाका. तर वायट करता हांव पळय तेन्ना आमचो देव खास लायता काय? पूण ही शेमाय आपल्या नातवाक अशें सांगूंक सोदताली, देव तुका खास लायना, पूण देव तुका मस्ती करता पळय ती करिना जावं आपणाचें बळ दिता. दुसऱ्या उतरांनी देव आमचो मोग करता. आमी तर स्तोत्र उगडलें 130:9 आनी ताची पयली ती 16 ओळ पासून आमी वाचली जाल्यार थंयसर आमकां आमच्या जिविता विशीं जायतें बरयल्लें आसा. खेरीत भाशेन तें म्हणटा, आमच्या आवयच्या कुशव्यान आमकां आकारताना तो आमकां वळखता आनी ताका आमचें कांयच गुपीत ना. दुसऱ्या उतरांनी देवा मुखार आमची आख्खी जिणी उक्ती, आनी ही आख्खी जिणी उक्ती आसप म्हणल्यार देवाचो मोग थंयसर दाखोड जाता की खऱ्यांनीच देव आमचो मोग करता म्हणून रुजू जाता. तर देवाचें सैम जावन आसा मोग. देवाच्यान मोग करिनासतना रावूंक जायना. देवान आमचो सासणीक मोगान मोग केला, म्हणटकच सासणीक मोगान देव आमचो मोग करता. सुटकेचें पुस्तक 30:14-20 म्हणटा, सर्वेस्पर सर्वेस्पर दयाळ मोवाळ काळजाचो तो रोखडोच रागार जायना, पूण भोव दुलो आनी विस्वासी. देवाचो राग सट्ट करून येता आनी आमकां कितें तरी वायट करता अशें ना. ताचो तो रागाक एकदम स्लो, ताचो राग सट करून चडना. कित्याक? तो आपले विस्वासीपण, तो आपले दुलोबाय तो आमकां दाखयता. एके भाशेन तो आमकां मोगान वेंगूंक रावता. दुसरें समृतीचें पुस्तक 7:7 आमकां अशें म्हणटा, सर्वेस्परान तुमचेर आपलें काळीज दवरलां आनी तुमकां विचून काडल्यात. म्हणटकूच देव आमकां विंचता, आनी ताणें विंचला म्हणटकच तो आमकां सांगातान दवरता. ताचो मोग आमच्यांनी अणभवूंक जाता. कित्याक? तो आमचे थंय मोग दाखयता. आमच्या जिवितान घडटेल्या घडामोडीचेर जेन्ना आमचें दान मन वेता तेन्ना आमकां दिसता देव आमचो मोग करिना. पूण आमी देवाच्या मोगाचेर देवाच्या दोळ्यान दोळो घालून आमी तर रावल्या जाल्यार ताचो मोग आमच्यांनी अणभवूंक जातलो. कित्याक? तो खेरीतूच वेगळेच तरेचो देव, आमच्या संवसारी आवय बापायक लागू जातलो असलो देव न्हय तो. जेरमायाचें पुस्तक 31:30 म्हणटा, हांव ताका पयस स्थान दिश्टी पडलो, सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून दयाळ मोगान हांवें तुका म्हजेशीं ओडून हाडला. देव आपल्या मोगान आमकां ओडून हाडटा. आयज जरी तर म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरलेलें मोगाचें उतर देवाच्या मोगाचें उतर तुज्या कानार सादता जाल्यार देवान तुका ओडून हाडला. हें उतर तुज्या कानार सादूंक आनी सांगूंक की देव तुजो मोग करता. रोमकारांक बरयल्ली चीट 1:20 आमकां म्हणटा, ताची सासणीक पदवी आनी देवपण संवसार रोचला ते मेरेन रोचलेल्या वस्तू वरवीं गिन्यानाच्या दोळ्यांक निवळ दिश्टी पडटा.
म्हणटू देवान हो संवसार रचला पळय तेन्ना धन जें कितें देवान रचलां तें आमकां सगळें दिसून येता आनी तें देवान मोगान रचलां मोगान रचलां. आमी तर झाडां पेडांचेर नदर मारली जाल्यार एक ल्हानशें मून सकयल आसा आनी येदें व्हडलें झाड जें उबें आसा तें उबें उरता. आमी तर मनशांचेर नदर मारली जाल्यार मनशाचो पांय सकयल इल्लोसो पूण ह्या ल्हान पांयाचेर तो उबो रावता. आमी तर संवसाराची नदर मारली एक रोबोट आसा जाल्यार ताचो पांय सकयल वजनाचो आसता रून आसता पूण आमच्या पांय बारीक आसतना पासून आमी नीट उबी उरता. म्हणटकूच देवान आमकां खेरीतूच रोचल्यान आनी खेरीत कॅर घेवन सांबाळ दाखोवन ताणें आमकां केल्यान. जुवांचो शुभ वर्तमान तिसरो आवेसवर आनी 16वी ओळ म्हणटा देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक वोंपून दिलो. म्हजे खातीर तुजे खातीर ताणें वोंपून दिलो. आमकां सोडोवचे खातीर आमकां बापाशी परत व्हरच्या खातीर हो मोग ताणें आमकां दाखोवंक आपल्या पुताक पाठोवन दिलो. होच पुता जशे परी हांव मोगाळ तसो तूं तो मोग ह्या म्हजे पोरजेक हेर म्हजे रचनेक दाखोळ कर. जेजूचेर आमी नदर मारली जाल्यार बापाचे काकुतीचे रुपणे जेजूच्या मुखामळार ताच्या कोरण्यांतल्यान आनी ताच्या जिवितांतल्यान दिसून येता. ही ती वस्तरी पातकीन वस्तरी बांय जेजू जेन्ना बांयच्या कांठार बसलेलो हे वस्तोऱ्या लागीं उलयलो तिचे लागीं उदक मागलें. दुसऱ्या उतरांनी हे वस्तोरेक लोक किंटालो पूण जेजून मोग दाखयलो काकूत दाखयली. आयज ही काकूत म्हाका आनी तुका जाय. देवाचो मोग ओळखतलें जाल्यार त्याच देवाची काकूत आमकां जाय तर ताका आमी आयतीं जावुया. दुसरे सुवाते देवाचो मोग अणभवूंक आमकां कितल्यो कितें वो कसल्यो आडखळी आसात. आमी तर ह्यो देवाचो मोग अणभवूंक आमकां कसल्यो आडखळी आसात काय म्हणून आमी तर विचार केलो जाल्यार आमकां हे भाशेन एक स सुमार आडखळी हांव तुमकां उक्त्यो करता. पयली म्हणल्यार आमी देवाक संवसारांतल्या बापायक सर करता. आमी संवसारी बापूय जे भाशेन आमचे थंय वागता ते भाशेन आमी देवाक सर करता. हाका लागून देव आमचो मोग करता अशें आमकां दिसना पूण तो आमचो नीज मोग करता. पूण ही एक आडखळ आमी देवाक संवसारी बापायक सर करता. दुसरे सुवाते देव खर तो खास लायता हें आमच्या मनान आसा आनी हाका लागून आमकां देवाचो मोग अणभवूंक मेळना. तिसरे सुवातेर जेन्ना आमी अनाथां कशीं जियेता वो संवसारी आवय बापूय नासलेलीं कशीं आमी जियेता पळय तेन्ना कित्याक संवसारान जरी तर कोणाक आवय ना बापूय ना अनाथ कशीं जियेता जाल्यार ताका दिसता आपलो कोण ना. पूण देव आसा आमचो रचनार आसा हें त्या वेळार आमच्या मनान येना कित्याक आमी संवसारी आवय बापायक आमी पांकलोलीं दोसलेलीं आसा. चवथे सुवातेर संवसारी जिविताच्यो अडचण्यो जशें की गरीबसाण पिडा बरें रूप ना वो नेसण म्हजे लागीं बरें ना असले परिस्थितीन आमी जियेता पळय तेन्नाय आमकां देवाचो मोग दिसून येना. एक दीस एक मनीस एक भुरगो आपल्या बापाय लागीं अशें उद्गारतालो म्हाका नवें मोचें दी म्हाका नवें मोचें दी. आनी बापाय लागीं तें मोचें दिवपाक ताचे लागीं पयशे नासले ताचे लागीं तें घडो नासले पूण तो आपल्या पुताक घेवन असोच एक ल्हान पासय मारूंक म्हणून भायर सरता. तेन्ना एके सुवातेर एक भिकारी ताका दिश्टी पडटा आनी ह्या भिकाऱ्याक दोनूय पांय नासलेत आनी हे दोनूय पांय नासलेल्या मनशाक हो भुरगो पळेता तेन्ना तो आपलें जिवीत बदलता आनी तो अशें उद्गारता डॅडी म्हाका आनीक मोचें नाका
म्हाका पांय आसात, पूण त्या मनशाक पांय नात. मोगाच्या भयणी बाबानो ही घडणी घडयेक आमच्या दोळ्यांत दुकां हाडटली, पूण ताचेर आमी बारीक लक्ष मारलें जाल्यार जेन्ना पांय नासलो मनीस ताका दिश्टी पडलो तेन्ना ताका आपल्या बापायची परिस्थिती दिसून आयली. खऱ्यांनीच हो बापूय आपल्या भुरग्याचो मोग करतालो, पूण ताचे लागीं त्या वेळार मोचे दिव घोळो नासले. आमी पळयता जायते पावटी असले बापूय आसतना आमी देवाक आमी एके भाशेन ह्या संवसारीक बापायक सर करता. पांचवे सुवातेर देवाचो मोग अणभवूंक आमकां अडचण ती म्हळ्यार संवसारांतल्या वस्तूंचो मोग. आमी संवसारांतल्या वस्तूंचो मोग करता आनी हाका लागून आमी देवाचो मोग करूंक पावना. हालींच हांव टिवीचेर एक सिरियल पळयतालो, थंय ते सिरियलीन अशें दाखयताले की आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक सगळें दिता, संवसारांतलें सगळें सूख दिता, पूण देवाचो मोग दिवंक विसरता. शेवटाक हीं भुरगीं हाता भायर पावता आनी आपल्या आवय बापायतान मोग दाखोवंक विसरता. आपल्या आवय बापायक दुसऱ्या थंय सोडून तीं वेतात. मोगाच्या भयणी बाबानो आमकां देवाचो मोग अणभवूंक संवसारीक वस्तूची आशा आमी सोडची गरज आसा. जरी तर आमी हें सोडलें जाल्यार देवाचो मोग आमी अणभवूंक पावतले. सवी अडचण ती म्हळ्यार संवसाराच्यो भुलोवण्यो, कुडीची वंडावणी आनी सैतानाच्यो ताळण्यो आमकां देवाच्या मोगा सरशिले पयस व्हरता. जेन्ना आमी ताळणेन पडटा, संवसाराच्या भुलोवण्यांक आमी भुलता, तेन्ना देवाचो मोग आमकां अणभवूंक मेळना. देवाचो मोग मोग आसा तर आमी दुसऱ्यांचोय मोग करूंक जाय. देवाचो मोग तर आमकां आसा, आमी दुसऱ्यांचोय मोग करूंक जाय. आनी हेंच दाखयतलें की हांव देवाचो मोग करतां. जरी तर म्हजे थंय मोग ना जाल्यार म्हज्या दुसऱ्याचो मोग कसो करूं येतलो? आनी जरी तर हो देवाचो मोग म्हज्या काळजान ना जाल्यार ह्या देवाच्या देवाचो मोग हांव म्हज्या पेल्याक वो दुसऱ्याक कसो दिवं पावतलो? बरें, देवाचो मोग सगळ्या मोगा परस व्हडतो आनी खेरीतूच देवाच्या मोगाक शीम ना अंतर ना. थंयसर अमकेंच हांवें करूंक जाय, अमकेंच हांव करता अशें ना, पूण देवाचो मोग तूं कर ओ ना कर, पूण ताचो मोग जे तो भासायता तो ते आमकां दीत रावता आनी तो दितलोच. कित्याक ज्या दिसा ताणें म्हाका म्हज्या आवयच्या कुशव्यान आकारून हाडला घडला त्या दिसा म्हज्या जिवितान कितें घडटलें तितलें ताणें आपल्या पुस्तकार बरोवन दवरलां. म्हणटकूच देवाचो मोग हांवें ताका सोडलो जाल्यार पासून तो मोग म्हाका सोडचो ना. कित्याक तो मोग सासणीक मोग, तो मोग वेगळेच तरेचो मोग. पांचवे सुवातेर देवाचो मोग आमच्यांनी आटापूंक जायना तसलो आनी आमच्या मनान ताका सर करूंक जायना. भाग्यवंत पावलू म्हणटा जेजू आमच्या काळजांनी जियेता भावार्था वरवीं. आनी हो भावार्थ खंयतान येता? हो भावार्थ देवाच्या उतरांतल्यान येता. हो भावार्थ देवाच्या उतरांतल्यान येता आनी हें उतर की आमचे भितर भावार्थ आसा म्हणटोच तो आमकां देवाचो मोग अणभवूंक पावयता. सवे सुवातेर आमच्यांनी कशी देवाचो मोग अणभवूंक जातले, आमी कोण भाशेन देवाचो मोग अणभवूंक जातले ताचेर आमी लक्ष घालुया. म्हणटोच देवाचो मोग अणभवूंक हांवें देवाक म्हज्या जिवितांत जागो दिवची गरज आसा. देवाक तर हांव जागो दिना जाल्यार देवाचो मोग हांव अणभवूंक पावचो ना. म्हणटकूच देवाक जागो दिवप जिवितांत गरजेचें. तर देवाक कसो आमी जागो दिवंक जातलो? आमी प्रकाशनेचें पुस्तक 3:20 आमकां म्हणटा जेजूक जिवितान येवकार दी. जेजू दाराच्या उमऱ्यार आसा, तो दारार मारता, हांवें ताका दार उकतें करूंक जाय. जरी तर हांव ताका म्हज्या जिवितान घेयना जावं हांव ताका येवकार दिना जाल्यार म्हज्या जिवितान देवाचो मोग अणभवूंक मेळचो ना. म्हणटकूच
जेजूक जिवितान घे आनी तुज्या जिवितान देवाताय मोग आसतलो। दुसरे सुवातेर आमचें जिवीत पवित्र आत्म्यांक उक्तें कोर। आमी तर रोमकारांचो 5वो आवेश्वर 5वी वळ उगडली जाल्यार मेवता आमकां। आमी देवाक देवाच्या आत्म्यांक आमचें काळीज आमी उक्तें करूंक जाय। तशेंच पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी ओतला। देवान आमचो मोग आपलो मोग आमच्या काळजांनी रोज ओतला। एकदम गरजेचें आमी आमकां खाली करूंक जाय तेन्ना देव आमच्या जिवितांत भितर सरूंक शकता। वी गॉट टू एम्प्टी आवर सेल्फ। जरी तर आमी आमकां खाली करिना जाल्यार देव भितर सरूंक पावचो ना। देवाचें उतर आमच्या जिवितांत भरूंक गरजेचें। म्हणटच देवाक आमच्या जिवितांत जागो दिवपाक देवाचें उतर आमी वाचूंक जाय। आनी हें जेन्ना आमी उतर वाचता तें जिविताक आमी लायता तेन्ना आमच्यांनी देवाच्या मोगान भितर सरूंक जातलें। देवाचो मोग आमचें जिवीत निटायेर घालतलो, जाग्यार घालतलो। तो आमच्या जिविताची दर एक पावल राखतलो, सांबाळटलो। सातवें सुवातेर देव आमचो मोग करता हें आमकां पवित्र पुस्तकान खंय मेळटा काय? हो एक प्रस्न आमी आमकांच विचारूंक गरजेचो। जरी तर आमी हो तर आमच्या जिवितान घेवंक वावुरल्यो जाल्यार 13 पॉयंट्स आहात जे पॉयंट आमकां देवाच्या उतराक लागीं हाडटले। आनी देवा थंय आमचो संबंद खऱ्यांनीच देव आमचो मोग करता म्हणून दाखोळ जातले। पयले सुवातेर अरुंबाग थान देव विस्वासी विस्वासी म्हणून आमकां खबर मेळटा। एफेस्कारांचो 1वो आवेश्वर 4वी ती 5वी ओळ आमी पळयली जाल्यार दुसरे सुवातेर आमकां देवान खेरीतूच रचल्यान वी आर स्पेशल फॉर गॉड। स्तोत्र 130:9, 13 आनी 16 पासून ओळ आमी वाचली जाल्यार देवान आमकां खेरीत रचल्यान कशी खेरीच पळय तें आमकां थंयसर मेवता। तिसरे सुवातेर आमकां देवान बरो फुडार दवरला। जेरमायसाचें पुस्तक उगडलें 29वो आवेश्वर 11वी ती 14वी ओळ आमकां उगडास कोत्ता। ताची नदर आमच्या दर एक गणिताचेर आसा। हेंय आमकां स्तोत्रान 130:9 हाचे सुरवातेचे ओळीन आमकां मेवता। तशेंच तो आमकां नांवान वळखता म्हणून इजायस प्रवाद्याचें पुस्तक 40:3वो आवेश्वर आनी 1वी ओळ उगडास कोत्ता। सोय सुवातेर आमकां सगळ्यांक एकल्याक खेरीतपण आसा। म्हणटू वी आर स्पेशल फॉर गॉड। तो आमकां विसरचो ना म्हणून आमकां इजायस प्रवाद्याचें पुस्तक 40:9वो आवेश्वर 15वी ती 16वी ओळ आमकां उगडास कोत्ता। देव आमकां विसरचो ना, दाखयता देव आमचो मोग करता। 8वे सुवातेर आमी उलो करता तेन्ना तो आमकां आयकता। देव आमकां आयकता आनी ह्या देवाक आमी आयतीं जावंक जाय। जाकारियसाचें पुस्तक 13वो आवेश्वर 9वी ओळ म्हणटा। 9वे सुवातेर तो आमकां अनाथ कशींच सोडचो ना, तो आमकां अशींच सांडलेलीं कशींच सोडचो ना म्हणून आमकां सांगता हेब्रेवांचें पुस्तक 13वो आवेश्वर आनी 5वी ओळ। तशेंच तो कश्टांतली सुटका दितलो। देव आमकां कश्टांतली सुटका दितलो। आमी कश्टावता पळय तेन्ना पासून देवाचो सांगात आमकां आसतलो। 40:3वो आवेश्वर 1ली ती 3री ओळ आमकां उगडास कोत्ता। तो आमकां बोक्षिता आनी आमची पातकां विसरता। कसो काय? खुमसाराच्या संस्कारा वरवीं। 12वे सुवातेर तो आमचो पिडा पेकयता। स्तोत्र 103:3वो ओळ आमकां उगडास करता। आनी तो आमचे भितर देवान आपलो आत्म घाला तो प्रेम आशेचो म्हणून आमकां जाकोबाची चीट 14वो आवेश्वर आनी 5वी आनी 6वी ओळ उगडास करता। मोगाच्या भयणी बाबांनो, देवाचो मोग आमी अणभवुया। देवाच्या मोगान आमी आशेवन रावुया। कित्याक देवाच्या मोगान जर आमी रावल्या जाल्यार देव आमकां केन्नाच निराशी करचो ना,
देव आमकां केन्नाच दुखोवचो ना, देव आमकां केन्नाच वायटान अशींच सोडचो ना, कित्याक ताचो मोग खेरीतूच, आनी ताच्या मोगांतल्यान आमच्यांनी जायतें बरेंपण घेवंक जातलें। तर हो मोग आमी घेवंक वावरुया, सदांच ताच्या मोगान रावुया, आनी ताचो सांगात आमी केन्ना सोडचो न्हय। तर ही चिंतना आमच्या मनान घेवन हें उतर आमी ह्या वेळार सोंपुया। Thank you.